due to some water local bodies were this only fascia is failure, not the slope is failure. The slope Now is you as are it blaming is. the Now rain. we are going to investigate what sort of we can We are do not there blaming and the we rain. strengthen. You are blaming the rains No, now. no, no. We are saying basically because of rain, some mud and everything Mud. has come This can inside happen there. tomorrow also, no, the same thing. No, sir, once that it reaches is- the top, once it will reaches be the back. top, we No, close But it. when you're taking up works, Furtado Bab, it is very simple that the factor of rain would have been considered because it was the monsoon. No, Obviously. No, but see, what has happened is these torrential rains which are there were not these. Sir, but Heavy- you started heavy work in the No, rains no. only, no? No, we started before rain, but rains came early. And will we wanted to finish it. And now after the rains are over, you come and see nothing left. It is not collapsed. IT It is got only a certain movement of happened at the bottom, which has caused this to do this thing. It has not collapsed. You can see the slope. It is still stable. The only movement that has happened is the fascia part. So, but when such things happen, how sure are you about the other part that are intact as of now? What happens So to that those is works? what I am saying, that if it would have happened, it could have happened in the whole stretch. But Now how it's do you only say in that that. it would not happen? It will not happen in the sir, future. you can see, you can show to the camera also that it is still intact. Nothing has happened. That is what I am trying to say, that some localized pressure has come over here, which has caused this thing. So the day before the collapse, this was also okay, but then And now... so even if you see, this is a flexible fascia. So it's not like your concrete retaining RCC wall. Like if it collapses totally. It gives you an early warning sign that it is going to move or some movement is happening, which it has done its work basically. So what You happens see? to the project? Extra expenses? No, I think sir, it is under a DLP, defect liability period, so it's our responsibility. There is no extra expense. It will be done in the same cost for. कुछ भी गलत होता है, we have to do the rework and get it rectified. That is what we'll be doing it now. It's a very unfortunate event that this localized failure has happened. But जो भी होगा, it is under our contract to rectify the whole system and maintain it for 5 years. It is under the most prestigious institute in India, IIT Guwahati म्हणटात ती. So under their supervision हे काम चलतलें आनी आयज हे सगळे जाण हांगा आसा जे टीम लिडर आसा, मेकाफेरीचो टीम लिडर आसा, मागीर मॅनेजर आसा, इंजिनियर आसा, डिझायनर आसा, सगळे जाण जेणेन कोणेन हो कॉन्ट्रॅक्ट घेतलेलो आसा, जे MD इन्फ्रा तेजो ओनर हांगा येयलेलो आसा, मागीर महेंदर राणी जो टीम लिडर आसा, जे हे सगळे सुपरवायज करतात तो हांगा आसा, सगळ्यांक आपयलाय. सो हे बेसिकली दीस पीपल आर सिट्युएटेड एट मुंबय. सो तांकां फोन मारल्या उपरांत ते काल सांजचे पावले आनी आयज हांवें इन्स्पेक्शन दिलें, कित्याक 2 दीस जाले आतां इन्सिडंट जावन. सो तेज्या लागून टायम लागलो, कित्याक बाबा ते मुंबय आसलेले, तांकां इमिजिएटली आपयलो आनी ते पावले हांगा. तसोच जो ओनर आसा, जो हेजो आमचो MD इन्फ्राचो, तोवूय कोल्हापूरचो, तेकावूय हांगा आपयला. सो तांकां सगळ्यांक घेवन आयज आमी इन्स्पेक्शन केलेलें आसा. खंय तरी एक वायट गजाल घडलेली आसा आनी बिईंग अ लोकल MLA, येस आय टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी. सो रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक हांव खंयच धांवना, कित्याक हे काम जे आमी फास्ट ट्रॅकाचेर घेवन हे कंप्लीट करपाक लागून घेतलेले, इनिशिएटीव घेतलेले, सो ते स्टार्ट जाले, बऱ्या भशेन काम जाताले. बट काही कारणाक लागून हे जाले, तेजो ब्लेम घेवंक ना. बट एक तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्लो आसा हांगा, तुमकां मिडियाक सांगलेलो, इट इज देअर रिस्पॉन्सिबिलिटी विदाउट एडिशनल कॉस्ट नासतना वॉट एवर वॉज द टेंडर अलॉटेड अर्लियर, त्याच टेंडराच्या एमावंटाचेर ते काम करून घेतले. इट इज देअर रिस्पॉन्सिबिलिटी. सो एडिशनल कॉस्ट हेजे भितर जावपा ना, त्या तेजे भितर जातलो. एंड आय वील पर्सनली सुपरवायज इट. आमच्या मदीं बाकीचो फुर्तादो बाप आसा, जो हायवेचो आमचो हेड आसा, सो ही इज ऑल्सो विथ अस. तेकाय मुद्दाम आपयलेलो आसा, कित्याक हे सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या अंडर येयल्या कारणान, कित्याक हो टेंडर जो आसा तो आमच्या स्टेट गव्हर्मेंटान करना, सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या अंडर तेंच्या अंडर काम दिल्लेलें आसा. आनी म्हाका दिसतालें की बऱ्या भशेन एक काम जाता, बट काही कारणांक जे तेंच्यांनी एक्सप्लेनेशन दिलां टेक्निकल, आतां टेक्निकल ते खूब कितें सांगूंक शकना, बट लोकांक रियलिटी जाय. तुमी जशें म्हणटा, लोकांच्या मनान एक भंय जावपाक नाका, कित्याक फाल्यां तो पार्ट कित्याक पडपाना काय म्हणून जे तुमी क्वेश्चन करता. म्हाकाय खंय तरी दुबाव आसा. बट जेन्ना येदी व्हडली प्रेस्टिजियस इन्स्टिट्यूट जेन्ना हे हेड करतालो, म्हाका दिसता असो आमी दुबाव घेवंक शकना. आनी म्हाकाय खंय दिसता, तेज्या लागून हांवें मुद्दाम PI आमचो मुर्मा गोवाचो तेका आयज हांवें आत्तां फोन मारून आपयला हांवें, कित्याक म्हाकाय खंय दिसता की हेंचेर इन्क्वायरी जावंक जाय, हेंचेर एक कंप्लेंट फायल जावंक जाय, FIR जावंक जाय हेंचेर. सो हांवें PIकूय इन्स्ट्रक्ट करपाक सोदता, कित्याक बाबा हेजेर रिजन कितें आसा तो फायंड आउट करुया म्हणून. एक कंप्लेंट करूया, फाल्यां जाय पडली जाल्यार आय वील टेक द इनिशिएटीव. हे कंपनीक ब्लॅकलिस्ट सुद्दां करपाची जबाबदारी हांव घेता. फाल्यां जर हेंच्यांनी बरोबर काम करून जाल्यार आय डोंट हॅव एनीथींग सिंपथी, और म्हाजें कितें तेंचे लेन देन ना.
जे तेंचे काम आमकां सेंट्रल दे मायट बी एट सेंट्रल गव्हर्मेंट आफ्टर ऑल इट इज पब्लीक मनी लोकांचे पयशे कित्याक हांगा जे एलिगेशनां करता हे करता तेजे लोकांक तो फूल अधिकार आसा तेंच्यांनी करचो ते प्रॉब्लम ना बट म्हाजे हांगा एज अ बिंग अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन एज अ MLA इट इज माय ड्युटी बाबा आय टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें हे चल्लां तें म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन चल्लां सो आयज म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आनी तेच्या लागून PIकूय आपयला कित्याक ही फॉर्मेलिटी फुडें करची म्हणून आनी गरज पडली आनी तरी पासून म्हाका खंयसरूय डावट येयलो काम सारकें जायना कित्याक टायम टू टायम एन अगेन आय विल बी इन्स्पेक्टींग दीस आनी खंय तरी दिसलें जाल्यार काम जायना जाल्यार आय एश्युअर यू बाबा हांव ते कंपनीक सुद्दां ब्लॅकलिस्ट करून दाखयतलो इन्क्वायरी बसयतले हाजेर इन्क्वायरी बसयतलो तेच्या लागून PIक आपयलेलो आसा हांवें मुद्दाम कित्याक हेज्यात लागून इतलोच न्हू आमचे एक्सिडंट प्रोन झोन जाल्लो आसा तो म्हाका कन्सर्न आसा कित्याक आयज लोकांक हांगा एक्सिडंट जाता लोकांचे जीव वयपाचो एक भंय म्हणटा तो सदांच म्हाज्या मनान आसता तरी पासून मागीर आमी कलेक्टराक रिक्वेस्ट करून गॅबनाक रिक्वेस्ट करून इसून थंयसर आमी जो आसा तो ते लेन ओपन केल्लेली आसा सो वन वे अप टू रवींद्र भवन आसलो तो थंयसर आमी हे करून बॅरिकेड्स घालून थंयसर बाबा धाकटो हे केला आतां वन वे स्ट्रेच फक्त इतलोच आसा सायन बोर्ड सगळे घातलेले आसा तरी पासून फुडले आनी कितें प्रिकॉशन घेवंक जाय ट्राफीक सेफ्टीक लागून तेवूय हांव घेवपाक रेडी आसा बिकॉज आय एम ऑल्सो मोर कन्सर्न आयज म्हाका लोकांची लायफ म्हणटा ती इम्पॉर्टंट आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीची हेज्या लागून आयज मुद्दाम तांकां सगळ्यांक आपयले नाजाल्यार हांगा कोणूच नसलेले हांगा असलेले ते फक्त काम करपी आनी तो टीम लिडर तेंचो तेजे सुपरवायझर हे केन्ना विकांसून एकदां येता सगळे चॅक करतना वयता सो आयज तांकां मुद्दाम आफ्टर ही तुमी जे पर्यंत जाग्यार पडना तुमची जबाबदारी तुमी हांगा रावंक जाय म्हणून सो तांकां आपयला आनी तांकां हांगाच दवरतलो हांव जे पर्यंत सारके जाग्याचेर पडना ते पर्यंत ती म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी आय टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमी म्हणटा अशें कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव घेता रिस्पॉन्सिबिलिटी बिंग अ लोकल MLA म्हाजी जबाबदारी कित्याक आय हॅव बीन ते फेलियर न्हू हांव खंय तरी फेल जाला कित्याक येदे व्हडले एक रिकॉग्नायज इन्स्टिट्यूटाक दिवन सुद्दां अशें जावप म्हणल्यार एक खंय तरी म्हाका भंय जाला कित्याक फुडें आनी कितें इन्सिडंट जावचो म्हणून सो अंडर माय सुपरवायजन आनी अलॉंग वीथ अवर लोकल वी वील सी दॅट द प्रॉपर वर्क जे आसा ते फुडले ते बऱ्या भशेन काम जावचें म्हणून